हॅलो हॅलो गुड मॉर्निंग. कशी आहे सगळी? बरं आहे ना सगळी? च्या बीन पिली? हांव अजून च्या पिली ना. च्या पिवपाचो आतां. हय, च्या करपाक धरता. कळना. आनी आतां चय नियो येयलो धांवट. आवाज आयकलो तो येयलो धांवट येयलो. नियो खंय गेलो रे तूं? हां, खंय गेल्लो? चय कितें करता? हय रातीको सोडून तेका मातशें भोंवपा लागून. ना जाल्यार सारकें हळशीक करून दवरता हिंगा भितर. कळना आंगणा 2-3 करून सांगता मागीर काडपा पडटा. हय सोडून दवरल्यार मातशें भायल्यान भोंवोन येता सुसेगाद. आतां येयलो तो काल पांयां कट पडलो तेगेल्या. मागीर राती मागीर वखद लायिल्लें राती कडेच. हेच तेच उडी मारता कितें करता म्हूण खबर ना. थंय पिलांय बीन खंय सोडलें तेंकां हितूंक खंय केजीन हात सोडपा जाय भायल्यान. चल च्या पयलीं करपा दिता. च्या करपा दिल्या. पयलीं काळे च्या शिजयता मातशें डार्क करता आनी मागीर दूद घालता तितून. कळना. दूद बीन घायलें थंय. हय आतां शिजद्या मातशें न्हू. हय मागीर रात धंय करपा दवरली थंय दाखयता. चय आजून जालें ना. राती गायल्ली कळना करपा. मागीर जालें म्हणटा सांगता तुमकां. चड जालें ना गरमी सारकी तेका लागून. हय सारकी धंय मातशें खायलें जाल्यार मातशें बरें दिसता. ते खंयलोड करता आमी. हय काल पीठ वाटिल्लें मातशें बंद करून थंय हेचो करून दवरला. हेचो लाय तांदळां त्यो आनी सोय गायल्या. च्या पिवपा बसला आतां. हे खंयलोड आनी ही च्या सकाळीं केलो न्हू ते आमी बसून हिंग पिता. हेचें हिंग बसून पिता. हे सगळीं हांव खायना सगळीं खातलीं. हय हांवें हिंग हाडून दवरलाय त्यो. चल बरें च्या पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां मागीर. ओके चय एकचें कितें करून तें इंदिरान दवरपाक कोत्ता. कळना. चय चय तेंकां हात मोडटा आतां 2. हय हय सोडलें तेंकां आजून भितर हें माजरां दिवपाचें. हय तो थंय कितें करून बेजार करता तेंकां. हें चय ही केळी पानां बोकडांक घालपा खातूच हांव. कळना ही घालपाचीं तेंकां खाताय तीं. हय कातूच हांव जायना एक हातीन. मागीर दाखयता. कळना तुमकां दाखयता. चोया कितें करून उडटा तीं. चय चय बोवाळ मारपा लागलीं. सापीस जाताय तीं. चय उठलीं रोखडीं. चय कळ्ळें तेंकां आवड येयली म्हूण. चय बरें खाताय तीं. तुमी जाल्यार 2 पोसाय. अशें करून घराको कितें आहा तें घालपाचें. खाताय तीं कितें खाताय. हय ओके. हॅलो हॅलो कितें करतालीं? जेयलीं बीन न्हू? हांव जेयलो ना आजून. आतां येयला मातशें भायर सरलो म्हळ्यार भायर कितें काम करतालो. आतां जालें काम. थंय भितर आतां येयलां. जेवण बीन रांदिलां. दाखयता कितें केलें तें. सालमन फ्राय केलां. सालमन येयल्लें आज. आनी एक कळी केसो केल्या आनी थंय सालमना बोडकां कळी बोडकां घालून केलें. ओके चल बरें तर जेयताय. जेयलीं बीन सगलीं? हय एमके बोवाळ मारताय म्हूण एमके थोडी हावळ घालपाक येयल्लो. चय केसो हावळ ती तेम घालना. ओडो हाडलीं हे थिंगसो तसोन बरीं खाताय. चय
नीस गायल्लो पिवपा लागून नीस तो ते नीस पिताय आनी कुकणाय पिताय थंय तेंक गेलो चोय तें खावपाक आतां येता चोय कितकोन सगलीं धांवताय तीं खावपा हय सारक बेजार कोताय सुसेग दिनाय मातशें चोय आतां तें बोकडां घेवन मातशें थिंग कॅनलाक वयता तें कितें खावपा मागीर मेळटा तुमकां थिंगा ओके घेवन येयला तेमकां कॅनलाको घेवन येयला हय बरी खाताय ती कळना बारीक बारीक पानां कांट्यांची बीन बरी खाताय चोय धांवताय कितें करून ती चोय चोय दोरये घायन दवरलें हय तें सारकें वळखूनाय न्हू 2 दीस जाले हाड जाल्यार मागीर धांवतलीं तेका लागून दोरयेकूय घालून दवरलें कळना मागीर थोडे दिसान सोडपाचीं संवय जाल म्हणटरी चल हांवयता तेमकां कळना मागीर दाखयता कितकोन बरी पालो खाताय तर सारकें बोर खाताय सारकें बरी पालो जाग्यांनी चोय रुचीन खाताय सदां अशें करून घेवन येवपा पडटा तेमकां कळना तर बरें काडूक जावपा येयलें न्हू घराको घेवन वयता तेंकां मातशें वखदान मातशें आनी भोंवडायता ओके चोय कॅनल चोय आमगेलें सारकें हें न्हांवताय सगळे हिंगा कॅनला सनसेट बीन जालो हॅलो फ्रेंड्स चोय येयलो आतां येयलो तें भितर बीन गायलें बोकडां आनी हे नियो तें बीन सगळें कुकडां भितर गायलें सगळें काम केल्लें आनी येयलो काडूक जालें म्हण कांय दाखयलें ना ओके ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय आनी कोणूय चॅनलाचेर न्यू आसा सबस्क्रायब कराय ओके चल टेक केअर बाय बाय फाल्यां मेळया वचून ओके बाय